घेवपाचें आशिल्लें एग्जाम सो आमकां चडशीं भुरगीं मेळना बट एक आधार कार्ड सेंटर आमी हांगा उगडपाचें मेन म्हणल्यार तुमी जाणा आसतलें जे बाजारांत आधार सेंटर आसा ताका खुबशे इश्यूज आसा थंय बीन कित्याक ते लोकांक एक पार्किंग एक सिस्टम सारकी ना थंय आनी तातूंत भितर लोकांक जे सिनियर सिटीजन जे आसा तांकां वयर चडपाक स्टेप्सां खूब त्रास जातालो सो आमी एक कावन्सिलान रेजोल्युशन घेतिल्लें आमी एक आधार सेंटर उगर करचें म्हणून आनी आमी ते आमदारा कडेन मागिल्लें आमदारान आमकां तें आधार सेंटर हांगा ओपन करून दिल्या बद्दल आमदाराक सगळ्यांक म्हज्या जोरान ताळे मारचें कित्याक हो एक आधार सेंटर खरोच गरजेचो आशिल्लो हांगा कुडचड्यार आनी आमकां आमच्या म्युनिसिपालिटीन कित्याक हांगा पार्किंग खूब एवेलेबल आसा तशेंच लोकांकूय त्रास ना म्युनिसिपालिटीन एक बाबा कितें काम आसल्यार समजें आधार सेंटरान हेंय काम करून तांच्यान हाजी सुविधा घेवपाक मेळटा आनीक विरेशान एक बरें खूब काम केल्लें आसा विरेशाक हांव थँक्यू म्हणटा की मेहनत खूब घेतिल्ली आसा विरेशान आनीक तुमकां सगळ्यांक हांव वेलकम करता देव बरें करूं आफ्ताब पडिकर आधार कार्ड सेंटर करपाचे हेतू खूब पयलीं आशिल्लो आनी हे करपाचे हेतू भितर आज कुडचड्या भितर आधार कार्ड सेंटर जो हांगा वेवस्थीत आसपाक जाय हो आज चालू केल्लो आसा हांव कुडचडे काकोरा म्युनिसिपालिटी कावन्सिलाक पयलीं थँक्यू म्हणटा की तेणी हांगा आधार कार्ड सेंटराक प्रोविजन केलें फॉर जागो दिलो करपाक कित्याक आतां आधार कार्ड सेंटर खंयचे तरी करता तेन्ना फायनान्शियली इतले स्ट्रॉंग आसना कित्याक लोकां कडेन न्यू आधार कार्ड केलें ताका 1 रुपया घेना ते फक्त करेक्शनाक 15 रुपया 20 रुपया अशें करून ते घेता सो इट इज नॉट फायनान्शियली वायबल टू रेंट सो कुडचड्या काकोरा म्युनिसिपालिटीक हांव थँक्यू म्हणटा की तेणी हांगा जागो प्रोवायड केलो फॉर मेकिंग अप आधार कार्ड सेंटर आज हे आधार कार्ड सेंटर जातरी आमचे सिनियर सिटीजन्स बाकीचे तुमकां सगळ्या भुरग्यांक जेन्ना अपडेशन करपाक जाय आधार कार्ड तुमकां एक सुविधा आज जाल्ली आसा सो तुमकां सगळ्यांक हांव प्रेस माध्यमांतल्यान करून दिता की आधार कार्ड सेंटर ह्या ओपन जाल्लें आसा हांव गिरीश बाबाकूय थँक्यू म्हणटा कित्याक ही वॉज इन्स्ट्रुमेंटल इन पुशिंग इट थ्रू IT इन्फेंटेक कॉर्पोरेशन ऑफ गोवा लिमिटेड सो प्रवीण बाब फोलोडकर आनी आमचो राजेश आमचो डॉक्टर चंद्रकांत शेटये जो चेअरमॅन आसा तांकां पुश करून हांगा आधार कार्ड सेंटर केल्लें दुसरी जी आज सर्टिफिकेट डिस्ट्रिब्युशन म्हाका दिसता भुरग्यांनी तो कोर्स केलो आनी युनिसेफ रेकॉग्नायज कोर्स बेसीक कोर्स जशें विरेशान सांगलां की आमकां कशें आमी फुडें वयतले आनी तितूंत भितर तुमी सक्सेसफुली कंप्लीट केला पूण तुमकां आज बारीक सर्टिफिकेट डिस्ट्रिब्यूट करता अंडर युनिसेफ सो युनिसेफ यू नो एवरीबडी नोज भुरग्यांकूय खबर आसा सगळ्यांक खबर आसा सो हो कोर्स वॉज ओपन फ्रॉम एज ग्रुप अप टू 30 इयर्स पासून जे 16 वर्सां ती 30 इयर्स पासून सो म्हाका दिसता आमी एप्रोच जाल्ले खुबशे कॉलेजींनी स्कुलांनी एप्रोच जाल्ले हे करपाक पूण म्हाका दिसता तुमी मोजकेच म्हाका दिसता एक 150 भुरग्यांनी ट्रेनींग घेतला पूण हो लिमिटेड टायम नाशिल्लो आतां तो कोर्स चालू आसतलो ना आसतलो म्हाका खबर ना पूण जे भुरग्यांनी केल्या तांकां हांव ऑल द बेस्ट म्हणटा आनी अशें हांव इतलेंच मागता की आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स इज द फ्युचर ऑफ द वर्ल्ड आनी आर्टिफिशियल इंटेलिजन्सीन आज तुमी 11th भुरगीं फुडें 12th वयतलीं फुडें ग्रॅज्युएशन जातलें सो चूज युअर कॅरियर प्रॉपरली and see where you are wanted in the world. That is very important. The important is that you decide which career you want to take in your life. And आज जैसे आम्ही सांगला कि artificial intelligence is here to stay, and it will stay in the future. How much we try to push it away from us is not going to get pushed away. So whatever career you take in your life, see that you are employable in whatever way you want to do. You want to be an entrepreneur, you want to work for somebody, you can decide for yourself in getting the right career for yourself.